मोगाळ भाव भयणांनो, कोणूय मनीस आपणाचें पातक कबूल करूंक शकना. दुसऱ्याचें पातक तो दाखोवन दिवंक शकता. मोगाळ भाव भयणांनो, आयज आमी नेहमियाच्या पयल्या आविसराचें शिकप करुया. फाटल्या आविसरान आमी 1 ते 4 वळींचें शिकप केल्लेंच आसलें. तर पळोवया 5वे वळीन आमकां कितें पळोवंक मेळटा. इश्टानो, दोनी देव वो व्हड सोर पदवेदार देव जावन आसा. तो सर्वेस्पर देव जावन आसा, जाणें सर्ग आनी संवसार आनी स्वर्गार आसलेले सुर्या, चोंद्रीम, नोखेत्रां आपणाच्या हातान रचलेलीं आसा. विज्ञानाचे मनीस सांगतात की अशे जायते सर्ग आसात आनी जायते सुर्या आसात, जायती नोखेत्रां आसात म्हूण. जरी तें स्वत आसलें तरी तें रचपी दोनी देवूच जावन आसा. तो सोर पदवेदार देव जावन आसा आनी ह्या सगळ्या रचने मदें पृथ्वी ही एक ल्हान असो ग्रह जावन आसा आनी त्या पृथ्वीचेर एक ल्हानसो खंड आसा आनी त्या खंडाचें नांव जावन आसा आशिया. आनी ह्या आशिया खंडांत ल्हानसो एक देश आसा आनी त्या ल्हानशा देशांत एक ल्हानसो गांव आसा आनी त्या गांवांत तूं आसा. आनी आयज हें देवाचें उतर त्या सुवाते वयल्यान तूं आयकता. दोन देव आयज तुमच्या आनी म्हज्या सारक्या मातयेच्या बारीक कोणा सारक्या मनशाक पळयता. ताचें बळ व्हड जावन आसा. आमच्या असल्या मनशाची ताणें नदर घातली आनी आयज तो आपले नदरेन आमकां पळयता. आमी खंय आसा, कितें करतात, खंयचे सुवातीचेर आसात हें तो जाणाच. ताजी कुरपेची नदर आयज आमचेर आसा. इश्टानो, ही ताजी व्हड कृपा जावन आसा की ताणें आमच्या असल्या मातयेच्या कोणाची किंमत नासलेले अशे मनीस आमी आसले, पूण आमची ताणें किंमत केली. आमच्या पासत ताणें आपणाच्या एकल्याच मोगाच्या पुताची भेट केली. असल्या देवाक आमी कितें दिवंक शकता? आनी ताजे उपकार आमच्यांनी कशे आठवूं येता? पूण जायते फावटी आमी जाणा जावन सुद्दां ताज्या विरुद्ध पातक करतात. ताका फावो तो मान आनी मोहिमा आमी दिनात. जे कोण ताजो मोग करतात तांच्या मागण्या कडेन ताजे कान सदांच लागलेले आसता. म्हणून नेहमिया आपणाच्या मागण्यांत दोनयाचें व्हडपण उगडासाक हाडून दिता. तो नितीचो सोर पदवेदार देव जावन आसा. तो कुरपेचो देव जावन आसा. नेहमियाचो पयलो आविसर आनी 6वी वळ. इश्टानो, नेहमियान ताज्या मागण्यांत अशें म्हटलें ना की हांव ह्या सगळ्या पातक्यांची पातकां कबूल करता. तर ताणें म्हटलें, आमी तुज्या विरुद्ध पातक केलें. हांवें आनी म्हज्या बापायच्या घोराण्यान तुज्या विरुद्ध पातक केलें. तो खूद आपणाची पातकां ह्या सुवातेचेर कबूल करता. तो म्हणटा, हांव पातकी जावन आसा. म्हज्या बापायच्या घोराण्यान म्हणजे आमी सगळ्यांनी पातक केल्लें आसा. आमच्या देशान पातक केल्लें आसा. इश्टानो, अशे तरेन पातक कबूल करणारो कोण तरी आयज आमच्या सोबेन आसा? आमकां असलो मनीस कोण तरी पळोवंक मेळटा? आयज आमकां अशे तरेन आपणाची पातकां कबूल करणारो मनीस जाय. नेहमियान केल्लें पातक फकत ताजेंच नासलें. ताणें आपणाच्या घरच्यांचें, आपणाच्या भाव भयणाचें, आपणाच्या देशाचें सगळेंच पातक कबूल केल्लें आसलें. तो म्हणटा की हांवें आनी म्हज्या घोराण्यान पातक केलें. ह्या मनशा मदें जर आमी पळयलें तर तो आपूण नितीवंत जावन आसा अशें खंयच दाखयना. तो
आपूण प्रामाणीक आसा आनी बाकीचे पातकी आसा अशें दाखयना, तर तो खूद आपूण जावन आपणाचें आनी सगळ्या पुडचेचें पातक कबूल करता. बाकीच्या लोकां सारकोच आपूण पातकी आसा अशें तो दाखोवड करता. हाचोच अर्थ असो की दुसऱ्या लोकांच्या बाराबर तो खूद एक जाल्लो आमकां दिसती पडटा. मोगा इश्टानो, मध्यस्तीचें मागणें हें एक म्हत्वाचें अशें मागणें जावन आसा. नेहम्याचें पुस्तक 1 आनी 7 ओळ. इश्टानो, ह्या सुवातेर नेहमिया अशें म्हणटा, आमी तुजेशी कुसकेपणान वागले. म्हाका हें उतर बरें दिसता आनी वायटूय दिसता. पूण हें एक सोद जावन आसा. जेन्ना आमी कोणाकूय आदार करता आनी तांचें बरें जाता, पूण तेच लोक आमचो घात करूंक पळयतात, आमच्या काळजान त्या वेळार कितलें दूख जावचें ना? हें सोत न्हय इश्टानो, हें सोत जावन आसा. जें कितें वायट आमी दुसऱ्याच्या विरुद्ध करतात तें सगळें कुसकेपण जावन आसा. ताका दुसऱ्या उतरांनी कुसडेपण अशें आमच्यांनी म्हणूं येता. इश्टानो, दोन देवान आमकां भरपूर आशिर्वाद दिल्ले आसात. तुमच्यांतलो एकूय मनीस असो म्हणूंक शकचो ना की देवान म्हाका केदींच आशिर्वाद दिवंक ना म्हणून. तुमी क्रिस्तांव आसूं वो आनीक खंयच्याय धर्माचे आसूं, देवाचो आशिर्वाद हो आमकां आसतलोच. आयज जो आशिर्वाद तुमकां फावो जाल्लो आसा आनी हेर सगळे आशिर्वाद तुमकां म्हणजेच बेसांवां तुमकां फावो जाल्लीं आसा, तीं फकत देवाचे कृपेक लागून. पूण जे आशिर्वाद तुमी देवा कडल्यान घेतले, ताजे बदलेक तुमी देवाक कितें दिलें? तुमी आयज पासून देवाक वाखाणलो, देवाचो अपमान तुमी केलो जायत. देवाक मान आनी मोहिमा दिवचे सुवातेर आमी देवाशी कुसडेपणान वागले. अशें तुमी कित्याक म्हणटा? आयज अशें तूं म्हाका विचारतलो. पूण हांव म्हणटा, तुमच्या वायट कामां उद्देशींच तुमी अशे तरेन वागले अशें हांव म्हणूंक शकतां. देव आमचे कडेन कुसडेपणान केदींच वागना, पूण आमी आमच्या कोडण्या वरवीं ताजेशी अशे तरेन वागतात. नेहम्याचें पुस्तक 1 आनी 8 ओळ. नेहम्याचो देवाच्या उतराचेरूच विस्वास आसलो. अशें न्हय तर जुदेव लोक जेरुजालेमांत परत येतले हाजेरूय ताचो विस्वास आसलो. नेहम्या देवान दिल्ल्या भासावणेचो देवाक उगडास करून दिता. नेहम्याचें पुस्तक 1 आनी 9 ओळ. तो दोन देवाक म्हणटा, आमी जर तुजें उतर मोडलें तर तूं आमकां शिपडावन उडयतलो, आनी आमी तर तुजें उतर मोडलें, पूण तुवें अशेंय म्हटलेलें आसा की तुमी म्हजेशी परत येतले, आनी जरी आमच्यांतले मळबाच्या शेवटा पर्यंत धांवडोवन दिल्ले आसले तरी तूं तांकां आपणाच्या लागीं हाडटलो. अशें सांगून तो देवाक आपणाची भासावणी पूर्ण करूंक लायता. नेहम्याक विस्वास आसलो की जुदेव लोक परत आपणाच्या देशांत येतले म्हूण. तो ह्याच गजालीची वाट पळयतालो. त्याच पासत ताणें तशें मागणें केल्लें आसलें. नेहम्याचो 1 10 आनी 11 ओळ. मोगाळ बाबडांनो, नेहम्याचें मागणें देवाच्या उतरा प्रमाणें जावन आसलें. तो देवाची भासावणी देवाक आपूण जावन उगडास करून दिता. देवान जें कितें तांकां सांगलेलें तेंच तो देवाक उगडास करून दिता. तुवें अशें म्हटलें, अशें तूं आतां कर, अशें ताचें मागणें जावन आसा. पूण सगळ्यांहून पयली गजाल जर खंयची बरी आसत जाल्यार ती म्हणजे ताणें केल्लेंच मागणें. मागण्या वरवीं देवाक ताणें मोहिमा दिली, आनी अशे तरेन नेहम्या आपणाचें मागणें सुरू करता. दुसरी म्हत्वाची गजाल ताणें केली ती म्हणजे आपणाचें पातक कबूल केलें.
मोगा इश्टानो, जायते फावटी देव आमच्या मागण्याक जबाब दिना, कारण आमच्या भितर आसलेले पातक ताका आवडना देखून. आमच्या भितर आसलेले पातक मागण्या आनी देवाचे मदें आडकोळ जावंक पावता. दोनी देव अशें म्हणटा की आपणाच्यान तुमकां साल्वार करूंक जायना तितले म्हजे हात मोडवे जावंक ना, आनी आयकूंक येना इतले म्हजे कान बेरे जावंक ना. पूण तुमच्या पातका वरवीं तुमी वेगळे जाल्ले आसात, आनी तुमच्या पातका वरवीं ताचें मुखामळ दापलेलें आसा. इश्टानो, नेहमियान आपणाच्या आनी आपल्या देशाच्या वरवीं आपणाची पातकां वळखून घेतलेलीं आसलीं. ती ताणें कबूल केल्लीं आसलीं. ही एक बरीच व्हड गजाल जावन आसली. कोणूय अशें म्हणत की हांव आनी म्हजें घोराणें आनी पातक केलें. मोगाळ बाबणानो, कोणूय मनीस आपणाचें पातक कबूल करूंक शकना. दुसऱ्याचें पातक तो दाखोवन दिवंक शकता. पूण नेहमिया हो एक वेगळीच तरेचो मनीस जावन आसलो, आनी ताणें केल्ली ही गजाल एकदम म्हत्वाची आनी बरी जावन आसली. तो आपणाचें आनी आपल्या घोराण्याचें पातक त्या सुवातेचेर कबूल जाता. तिसरी जी म्हत्वाची गजाल नेहमियान केली ती ताणें कबूल केल्लें की देवाच्या उतरा प्रमाणे देवान तांकां शिक्षा फावो केल्ली आसली म्हणून. आनी उपरांत नेहमियान देवाच्या भासावणेचो देवाक उगडास करून दिलो. देवाचे खुशे प्रमाणे नेहमियाचे मागणें हें जावन आसलें. आतां आमी नेहमियाच्या दुसऱ्या आविसरान पळोवया. दुसरो आविसर आनी पयली ओळ. ह्याच वेळार दानियेलान सांगलेले 70 सुमानाचो काळ सुरू जाता. दानियेलाच्या बाकितांतली ही एक म्हत्वाची अशी गणणी जावन आसा. मोगाळ बाबणानो, म्हाका अशें दिसता की नेहमिया हो कोणाकूय आवडोसारको म्हणजे बरो दिसता तसलो मनीस जावन आसलो. तशेंच ताचें काम जावन आसलें. ताचें काम चड म्हत्वाचें अशें जावन आसलें. तो जेन्ना राजा पासत दाकांचो रोस घेवन येतालो तेन्ना ताणेन तो पयलीं पिवंक जाय आसलो, आनी ताजेर ताजो कांयच परिणाम जालो ना तर राजा तो पियेतालो, आनी ताजो सगळो वेळ राजाच्या मुखार ताका सारचो पडटालो. आनी अशें जाल्ल्या कारणाक लागून तो राजाचो बरो इश्ट जाल्लो आसलो. नेहमियान आतां आपणाचें मागणें देवा लागीं घातलेलें आसलें. आनी त्याच वेळार राजान नेहमियाक म्हटलें, तुजी कसली गरज आसा हें म्हाका सांग. आनी त्याच पासत नेहमियान रोखडेंच मागणें केलें. म्हाका दिसता ताणें अशें मागणें केलें आसुयेत की दोनया, जें कितें उलोवंक जाय तातूंत तूं म्हाका आदार कर. आनी नेहमियान राजा कडेन आपणाचें मागणें घातलें. इश्टानो, नेहमिया तरणाटो भुरगो जावन आसलो, आनी तो सोबीतूय आसलो. तो मनीस म्हणून एकदम बरो जावन आसलो, आनी तो आतां जेरुजालेमाक वचूंक परवानगी मागता. राणी तर ताका परवानगी दिताच, पूण राजा ताका विचारता की वचून येवच्याक तुका कितले दीस लागतले. आनी हाजे वेल्यान अशें दिसता की राजा नेहमियाक सोडूंक तयार नासलो. ताजो तो चड मोग करतालो, आनी नेहमियान परत येवचें अशी ताजी खुशी जावन आसली. पूण नेहमियान राजाक ह्या वेळार कांयच सांगूंक नासलें. तो इतलेंच म्हणटा, म्हाका धाडून दिवंक राजा तयार आसल्यारूच हांव येतलों. नेहमियाचें पुस्तक 2 आविसर आनी 7वी ओळ. नेहमियाक कळून आयलेलें आसलें की ह्या सुवाते वेल्यान वचप हें सादें आनी सोंपें न्हय म्हणून. तर शारांत आसलेल्या अधिकाऱ्यां पासत राजान चिटी दिवप अशें नेहमियान
ताका सांगलेलें आसलें. कारण नेहम्याक वाटेर कसलीच अडचण जावची न्हय हेंच ताचें मागणें जावन आसलें. नेहम्या मुखार एक व्हड प्रस्न आसलो. आपूण वेतलो, आपली पोरजां वेतिली, पूण वाटेर आपणाक जायते त्रासूय जावंक शकता हें ताका दिश्टी पडटालें. नेहम्याचो 2 विसर आनी 8 ओळ. नेहम्या एक सरकारी अधिकारी ह्या नात्यान राजाच्या दरबारांत आसलो. तर ताणें आपणाच्या आदारा पासत राजा कडेन जो आदार मागलो तातूंत ताका लज दिसूंक नासली. नेहम्यान म्हटलें, म्हज्या देवाचो बरो हात म्हजेर आसलो आनी त्या प्रमाणे राजान म्हाका दिलें. इश्टानो, राजा जरी नेहम्याक सगळें दिता तरी देव हो खरो नेहम्याचो आसरो जावन आसलो. नेहम्याचो पूर्ण भावार्थ देवाचेरूच आसलो. इश्टानो, पवित्र पुस्तक बायबल आमकां सांगता की दोनी देव पृथ्वीवेल्या अधिकाऱ्यांक अधिकार दिता. म्हणून सगळ्यो येवजण्यो दोनया देवाच्यो जावन आसा. जरी त्यो येवजण्यो मनशान आपल्या हातान घेतल्यो तरी देव त्या येवजणे प्रमाणे करता. पूण जायते फावटी आमी जें कितें देवा लागीं मागता तें भावार्थान मागनात आनी त्याच पासत तें आमकां फावो जायना. नेहम्यान राजा कडेन आपणाच्यो हक्काच्यो गजाली मागल्यो. म्हणजे जें कितें ताका मेळूंक जाय आसलें तेंच ताणें मागलें आनी तें मेळ्ळ्या उपरांत ताणें देवाक आर्गां दिलीं. खरेंच मोगाळ भाव भयणीनो, नेहम्याचें जिवीत कितलें सुंदर आसलें तें आमकां ह्या सुवातेचेर पळोवंक मेळटा. आयज जर आमी आमच्या जिवंत आनी खऱ्या दोनया कडेन जर कितेंय भावार्थान मागत तर तो आमकां दिल्या बगर रावचो ना. कारण म्हाका जायतीं आमचीं भाव भयणां अशें म्हणटात आनी तांच्यो आमकां चिटी येतात तेन्ना ती म्हाका बरोवन कळयतात की देवान आमचें मागणें आयकलें, देवान आमची गरज भागयली, देवान आमचें दुयेंस पिडा पयस केली, देवान आमची गरज भरपूर तरेन दिली. खरेंच कितली खुशालकाय भोगता. आयज होच देव आमकां सगल्यांक पळयता. तुजो आनी म्हजो तो सदांच उगडास करता. आमी तर ताच्या दोळ्या मुखार सदांच आसात. स्तोत्राचें पुस्तक 34 विसर आनी 8 ओळ आमी वाचुया. तातूंत अशें बरयल्लें आसा की देव कितलो बरो. ताजो अनुभव घेवन पळयात. ताजेर विस्वास दवरता तो मनीस बागी जावन आसा. जरी आमचीं कामां सरकारी अधिकाऱ्यां कडेन आसत पूण आमचो वशिलो दोनी देव जावन आसा. स्तोत्राचें पुस्तक 146 विसर 3 ते 5 ओळींनी कितें बरयलां तें पळयात. अधिपतीचेर बोरवंसो दवरूं नाकात, मनशाचेर बोरवंसो दवरूं नाकात. तांचे कडल्यान आदार मेळूंक शकना. तांचो जीव वेतलो, ते मातयेंत वेतले आनी त्याच वेळार तांच्यो येवजण्यो नाच जातल्यो. जरी नेहम्यान राजा कडेन आपणाची मागणी घातली तरी नेहम्या पूर्ण देवाचेर विस्वास दवरूनच आसलो. नेहम्या सारको आयज जर एकलो मनीस एके सोबेन आसत जाल्यार त्या सोबेन कितली उठावण येवची ना. इश्टानो, आयज आमी दुसऱ्याक पळोवचें न्हय, आमी आमचीच चवकशी करची आनी आमी खंय चुकल्यात, कितें आमच्या थंय उणें आसा आनी आमच्या काळजान आमी कितें घेवन बसल्यात हें आमी निराळूंक जाय आनी आमचें सगलें पातक आमी दोनया जेजू क्रिस्ता मुखार कबूल करूंक जाय. तेन्नाच आमच्या सोबेचें आनी आमच्या गोराब्याचें एकदम बरें जावंक पावतलें. तर इश्टानो, खरेंच आयच्या देवाच्या उतरा उद्देशी तुमकां जायतें पळोवंक मेळ्ळें, जायतें आयकूंक मेळ्ळें आनी तुमचें आत्मीक जिवीत वाडलें अशें हांव सोजमतां. तर इश्टानो, ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.